पोस्टाची जावं ती बाकीची पोझिशनां भितर आनी ताका लागून त्या दिसा आमी 18 तारखेक जे इंटरव्यू आशिल्ले ते स्टॉल करपाक लागिल्ले आनी ते स्टॉल जाले. आज आमकां वायस चॅन्सलरान मुद्दम मेळपाक आपयिल्लें. त्या दिसा आमी 25 जाण गेल्ले, ताणें 4 जाणां यो म्हणून सांगिल्लें. आमी 4 जाण गेल्ले थंय. पयली सुवातेर आमी वायस चॅन्सलराक सांगिल्लें की आमी सगळी प्रोसिडींग्स रेकॉर्ड करता म्हणून. कित्याक मागीर आमचेर कसलोच आरोप नाका, आमी तापले, आमी हें केलें, आमी तें केलें, ऑर इन्फॉर्मेशन कितें येतलें आमकां तें सगळें जनरल पब्लिकेक बिकॉज दीस हॅज टू बी इन पब्लीक डोमेन. सगळ्या लोकांक कळपाक जाय, गोंयची जनतेक कळपाक जाय कितें आमची वायस चॅन्सलरा बरोबर मिटिंगेक कितें जालें हें सगळी जनतेक दाखोवपाक जाय आशिल्लें आमकां. पूण तांणी सांगलें की नो रेकॉर्डिंग एब्सोल्युटली म्हण आमी थंयचें कांयच रेकॉर्डिंग करपाक शकले ना. गव्हर्नर आमचो परच्या जेन्ना कॉन्वोकेशन जालें पळय, हू इज द चॅन्सलर ऑफ द युनिवर्सिटी, तो ही इज ऑन द रेकॉर्ड. आय थिंक हांव मातसो मुखार गेलो दिसता, हें मागीर आयकयता तुमकां हांव. Wherein governor has clearly said clearly stated, governor during the convocation ceremony has clearly stated in his speech, the speech is in public domain, तुमचे कडेन बी आसतली, की wherever गोंयकार अवेलेबल आसतलो, Goan people, this university belongs to Goa, हे ताची स्टेटमेंट. And wherever in positions Goans are available, they will be given the first preference. A governor statement last convocation ceremony वेळार. तीच लायन मुखार घेवन आमी आज परते वायस चॅन्सलरा मेळपाक गेले. ह्या सगळ्या हेतू भितर आमकां प्रोसेसा भितर कितें दिसलें की भुरग्याची सटी जाता, भुरग्याचो बारसो जाता, भुरगीं जावचें ना अजून, भुरगीं जावं ना, सटी केली आनी बारसो केलो. तूं जायरात केली आनी एप्लिकेशन्स मागयली, इंटरव्यू घेतले, सिलेक्शन ऑलमोस्ट जालें, तुजो सिलेबस ना कोर्साचो. टिल लेट द सिलेबस इज नॉट लोडेड ऑन द वेबसायट ऑफ GU. आमकां खबर ना वेदर एकेडेमीक कावन्सिला कडेन तो सिलेबस आयलो काय कितें, एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिला कडेन आयलो काय कितें, पास केलो काय कितें तो सिलेबस. बिकॉज दिस इज एक्झॅक्टली लायक भुरगीं जावचे पयलेच नांव दिलां. तांणी कांयच कसलोच अभ्यास करनासतना हो कोर्स म्हाका दिसता कोणा तरी आपल्या मर्जींतल्या लोकांक घेवपा खातीर स्कूल ऑफ अर्थ, ओशियन अँड एटमॉस्फेरीक सायन्सीस, तातूंत भितर असोसिएट प्रोफेसर आनी असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग अँड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम आनी असिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग अँड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम. हे म्हाका दिसता की सिलेबस नासतना खंयच्याच एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटा भितर जावं ते 1ली ते 4थी, 5वी ते 10वी, 11वी, 12वी, कॉलेज आनी युनिवर्सिटी सिलेबस नासतना केन्ना कांय जायना. दिस इज द फर्स्ट केस वेर वी फाउंड दॅट विदाउट सिलेबस सगळें चल्लो म्हणे आज पर्यंतचो कारभार. जशें भुरगे जावचे पयले ताजी सटी आनी बारसो केला. आमी क्लियरली ताका जे वेगवेगळे प्रॉब्लेम युनिवर्सिटी भितर आसात विथ रिगार्ड टू धीस एंड ऑल्सो अदर्स, की हाजे बद्दल आमी तांकां क्लियर कट सांगलाच. हाजी एकेडेमीक कावन्सिलाची आनी एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाची मिटींग जातात. हाजे पयले ताजे जे वेबसायटीचेर तांचे जे मिनिट्स येताले तातूंत भितर जर कोणी जर विरोधी उलयलो वा आपली विरोधी म्हणना मत मांडली जर जायत जाल्यार ते नमूद जाताले थंय. दे यूज टू रायट की सो एंड सो पर्सन स्टेटेड दीस म्हण तें जातालें आनी मागीर रिझोल्युशन कितें तें मेजॉरिटी ऑर कशें तें जातालें. For last several executive meetings and academic council meetings and EC meetings, we don't find any दुसऱ्याला कमेंटच ना. एक मनशान सांगला सगळे अप्रूव्ह जाला, एक मनशान सांगला सगळे अप्रूव्ह जाला. असो बेबंदशाहीचो कारभार, अंधाधुंद कारभार सध्या गोवा युनिवर्सिटी भितर चालू आसा. वी डू नॉट नो वेदर बाकीच्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी ज्यो करपाक जाय पळय आमी ताका कितले ह्या पर्टिक्युलर पोस्टा बाबतीत तांणी कितें घेतलो ना, खंयच्यो सिस्टम फॉलो केलो ना, ऑर रुल्स अँड रेग्युलेशन्स फॉलो केलो ना, हे क्लियर कट दाखोवन दिलो तांकां. हाजे बाबतीत हांव मागतां बाब दिलीप प्रभुदेसाय, जो जाणे आयज मेनली युनिवर्सिटीच्या सगळ्या अंधाधुंद कारभाराचेर आपली हे केले, ताचे लागीं मागता की ताणें हाजे मुखारलें ब्रिफींग करचें.
मेन म्हणल्यार हे पर्टिक्युलर कोर्साची जे ऍडव्हर्टायजमेंट आयला, दिस इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. आमी जे युनिव्हर्सिटीचे ओव्हरऑल जो कारभार जर चेक केलो, जो वेबसायटीचेर अवेलेबल आहा, तर अशें दिसता की युनिव्हर्सिटी एक कोणाला तरी पर्सनल संस्थान जाला. आनी तो कोण तरी ताका खंयचो तरी आश्रय आसा, कोणाला तरी राजाश्रय कितें तरी आसा, आनी तो ते युनिव्हर्सिटी फक्त गोंय भायल्या लोकां खातीर युनिव्हर्सिटी जाल्ल्या. दिस इज नॉट अ गोवन युनिव्हर्सिटी, दिस इज जस्ट अनदर युनिव्हर्सिटी इन गोवा अशें आमकां दिसता. बेसिकली बिकॉज हांगा आमकां दुबाव आसा की हो जो पोस्ट एडवर्टायज केले जाता, एसोसिएट प्रोफेसर आनी एसिस्टंट प्रोफेसर इन रिमोट सेन्सिंग एंड जिओग्राफिकल इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स GIS, ताणें पयलीं म्हळ्यार आमकां फोटो उलयलो, तो लास्ट मिटिंगेक फोटो उलयलो, आजूय फोटो उलयलो की असलो टायपचो कोर्स गोंयांत पयलो म्हणून. द फॅक्ट इज की चौगुले कॉलेजीक मडगांवां MSc इन जिओ इन्फॉर्मेटिक्स, फक्त नांव वेगळें. जिओ इन्फॉर्मेटिक्स मीन्स रिमोट सेन्सिंग अँड GIS हे दोन्ही आहेत तातूंत. हो कोर्स 7 ते 8 वर्सां चलता. अंदू ताणें घेवना, इंटेक घेवना स्टुडंट्साचो. 7 ते 8 वर्सां अकॉर्डिंग टू आवर इन्फॉर्मेशन प्रत्येक वर्सा 12 to 13 स्टुडंट्स थंय आसताले. सो 7-8 वर्सां एक कमीत कमी 70-80 स्टुडंट MSc इन जिओ इन्फॉर्मेटिक्स जावन चौगुले कॉलेजींतल्यान भायर सरले. हे सगळे स्टुडंट्स हातूंतले जवळ जवळ 50% अकॉर्डिंग टू आवर इन्फॉर्मेशन, एटलीस्ट 50% वेर फ्रॉम गोवा. सो 70 चे 35-40 तरी भुरगे MSc इन दीस पर्टिक्युलर थिंग आसात. सगळेच एप्लाय करचेच ना, करतलेच ना, पूण एप्लाय केल्या भुरग्यांनी, हे भुरग्यांनी. ह्या वर्सा चौगुले कॉलेजां बंद जावपाचे रिजन इज हो कोर्स गव्हर्नमेंट कॉलेज बोर्डान सुरू केला. सेम कोर्स MSc इन जिओ इन्फॉर्मेटिक्स, विच इज अगेन एज आय सेड रिमोट सेन्सिंग अँड GIS. तांगेली इंटेक 20 स्टुडंटाचो आसा आनी आज हांवें आयकलां ते कोतान 20 भरल्या स्टुडंट 20 आसा इंटेक. आतां हो तरी सांगता की तो कोर्स खंय वेगळो. आतां तो कोर्स कसो वेगळो हागेली खंयची डिक्शनरी म्हाका खबर ना. सगळे बाकीचे लोक सांगता कोर्स सेम म्हणून. हो एकटोच आमचो वायस चॅन्सलर, ऑनरेबल वायस चॅन्सलर सांगता की हो कोर्स वेगळो. प्रोबेबली केरला स्टेटीक कितें तरी तांगेलें तशें आसतलें, बाकी इंडिया तरी अशें ना, हे सेम. आतां पोस्ट जेन्ना एडवर्टायज करता तेन्ना इट हॅज टू गो टू द एकेडमिक कावन्सील, देन इट गोज टू द एक्झिक्युटीव कावन्सील, आनी तातूंत पास जावपा जाय. तातूंत जे कितें कंडिशन्स आहा, एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसा, जे कितें बाकी रिक्वायरमेंट्स आहा, ते सगळे ECने अप्रूव्ह करपा जाय. म्हणून हांवें जस्ट चेक केले सायटीर, जाल्यार 29 सप्टेंबर 23 हाचे मागीर एकूय EC कमिटीचे ECचे मिटिंगेचे मिनिट्स वेबसायटीर ना. आतां कितें आतां म्हाका खबर ना, बिकॉज लास्ट मिटींग जी आसा ताजे मिनिट्सा प्रमाणे जी पळय केस तांच्या आंगार आयल्या, हांव नांव घेना, पूण एक केस ताणें कोणा तरी सस्पेंड केल्लो न्ही, टर्मिनेट करपाक ट्राय करताले. ते स्टाफ, ते नॉन टिचींग स्टाफ आहेत, ते नॉन टिचींग स्टाफाक हायकोर्टाक गेले. हायकोर्टान रिप्रिमांड केले युनिव्हर्सिटी. बेसिकली आय थिंक इट वॉज द EC विच वॉज रिप्रिमांडेड. ती रिप्रिमांड करतकीर हो VC आपले पर्सनल एजेंडा खातीर, कित्याक देर वॉज अ पर्सनल एजेंडा बिहायंड दॅट टर्मिनेशन, तो सुप्रीम कोर्टाक वचपाक सोदतालो. गव्हर्नमेंटान ताका क्लियर सांगले, गव्हर्नमेंटाचे लिगल आनी सांगले की वचनाका, बिकॉज केस तुजे अगेन्स्ट जातली म्हणून. पयशे खर्च करनाका, वेस्ट करनाका लोकांचे पब्लीक पयशे. तरी आसतना ते EC मिटिंगेक ताणें रेझोल्युशन घालें. 2 भायले कावन्सील, लिगल कावन्सिलाचे एडवायस घेतलो. गोंयकार एडवायस दिवपी कोण मेळ्ळो ना, आनी ताजे कडल्यान 25 लाख रुपया सुप्रीम कोर्टाक वचपाक खर्च केले. 25 लाख रुपये खर्च करतकीर म्हजी इन्फॉर्मेशना प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाक 25 मिनटां सुद्दां केस जाली ना. 23 काय 24 मिनटांत खंय हाणें बेंचान, इट वॉज अ 2 जज बेंचान ते सिनियर कावन्सिल जो हाजे वतीन आशिल्लो युनिव्हर्सिटी वतीन, ताका ताचे म्हणजे शब्द वापरना, पूण ताका ड्रेसिंग नांव दिवन ती केस एडमिट सुद्दां केली. एडमिशना पयलींच कितें तरी म्हणटा ताका फ्री कितें तरी थंयच भायर मारली. 25 लाख रुपया हाणें एक्झिक्युटीव कावन्सील मिटिंगेक अप्रूव्ह करून खर्च केले. आमचे पयशे, तुमचे पयशे. तर हे अशें अंदाजून जो वेपार जो आसा तो कसो पळयात. आतां हे पोस्टाक ताणें क्रायटेरिया
सिलेक्ट जो घाला तो मेन म्हळ्यार एक बेसिक क्रायटेरिया आसा PhD इन बायोलॉजी आसा जिओ सायन्सीस आसा वेगळे आसा दॅट्स ओके. नेक्स्ट पॅरा जो आसा एलिजिबिलिटी तातूंत ताणें सगळे आपले जो डिपार्टमेंट आहा तागेले डिपार्टमेंट मरीन सायन्सीस आनी ओशन रिलेटेड टू ओशन एंड सी. आता अंडर द कवर ऑफ गोंयकारां हाजे बद्दल फिशिंगा उपयोग जातले कितें अशें कितें सांगून ताणें क्रायटेरिया ती घाल्या. सो ही हॅज मेड इट शुअर that nobody else will be eligible for that other than his own candidate whom we know who it is. आणि मागीर ताणें कितें केलां की whether it is approved by EC we do not know because the minutes are not available. 24 ऑगस्टा ताणें एसोसिएट असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून 2 पोस्ट ऍडव्हर्टाइज केले, एक OBC आणि एक अनरिझर्व्ड. एप्लिकेशन आयली, इंटरव्यू बी काय कंडक्ट केले ना. 21 डिसेंबरा आफ्टर दॅट पयली ऍडव्हर्टाइजमेंटाचो टाइम इलॅप्स जातकीर 21 डिसेंबरा दुसरे ऍडव्हर्टाइजमेंट आयले. हातूंत 2 एसोसिएट स्लॅश असिस्टंट प्रोफेसर अनरिझर्व्ड, एक असिस्टंट प्रोफेसर OBC, एक असिस्टंट प्रोफेसर ST अशी 4 पोस्ट ऍडव्हर्टाइज जाले. आणि हातूंत घाले की जे पयले अप्लाय केल्ले 24 ऑगस्ट 23 जेणे अप्लाय केले दे नीड नॉट अप्लाय अगेन. ते ऍडव्हर्टाइजमेंट अशें कांय नाशिल्लें की वेदर दे आर इनएलिजिबल ऑर वेदर द एप्लिकेशन विल बी कन्सिडर्ड. पूण आतां उलयतकीर ताणें सांगलें आमी तांचें एप्लिकेशन कन्सिडर केलें. पूण सरप्रायझिंगली हे सेकंड ऍडव्हर्टाइजमेंटाक एक खूब डेंजरस ताणें एड केलें. तें कोणाच्या लक्षांत गेलें ना अशें म्हाका दिसता. दॅट थिंग वॉज the following additional requirements shall be essential for direct recruitment to all posts. तातूंत minimum of 15 years residence in Goa and knowledge of कोंकणी हे आशिल्ले as per हे. तातूंत एक 3 लायनी आनी एड केल्यो. Provided that where no suitable candidate with 15 years residency in Goa is available, the selection committee shall be permitted to recommend the selection of a candidate who does not meet the stated 15 years residency requirement. म्हणजे 15 इयर्स रिक्वायरमेंट म्हणजे सेंटेन्स आशिल्ले ते खोडून काडले आणि हे कोणाच्याच लक्षात येवना. आता जेन्ना आमी चौकशी केली तर ताणें सांगलें की आमकां खबर आयली की जेन्ना इंटरव्यू घेतिल्ले तेन्ना डॉमिसायल नाशिल्ले स्टुडंट पावले इंटरव्यू. सो आमी विचारल्यार तो सांगता की स्क्रिनींग कमिटीन ते तांकां हे केलें कित्याक नो सुटेबल कॅन्डिडेट आसतलो म्हणून. आता स्क्रिनींग कमिटी कोण ठरोवपी सुटेबल कॅन्डिडेट काय दिते. स्क्रीनिंग कमिटीन एप्लिकेशन स्क्रीन करतकीर एलिजिबिलिटी आसा काय ना ते पळयतकीर हे धाडप सिलेक्शन पॅनलाक. सिलेक्शन पॅनल मागीर ठरयता की हे कॅन्डिडेट सुटेबल काय ना ते. सो हाऊ कॅन स्क्रीनिंग कमिटी डिसाइड बिफोर द सिलेक्शन पॅनल दॅट देर आर नो सुटेबल कॅन्डिडेट्स. सो आमी नॉन डॉमिसायल कॅन्डिडेट्स धाडटात. स्क्रीनिंग कमिटी पयलींच ठरयता की कोण सुटेबल ना म्हणून बिकॉज दिस इज ऑल फिक्स्ड. तांकां खबर आसा की मुखार सिलेक्शन पॅनल हांकां नॉन सुटेबल करतलो. सो हे एक्सप्लेन करपाक ताका सांगल्यार तो गडबडलो, ताजे कडेन उत्तर नाशिल्लें. एवरीथिंग इज ऑन वेबसायट, एवरीथिंग इज ऑनलायन, एवरीथिंग इज अवेलेबल, आय वील गिव यू एवरीथिंग टुमॉरो डे आफ्टर अशें ताणें उलयलें. ताका क्लियर आमी सांगलां हे सगळें क्लियर जाले शिवाय हे पोस्टाचे बाबतींत तूं कांय स्टेप्स घेवचो ना. कित्याक एक म्हळ्यार आमकां EC कावन्सिलाची आमकां म्हळ्यार आमकां न्ही सगळे लोकांक गोंयकारां जाय सगळे गोंयांत जाय की EC कावन्सिलाची खंयची मिटींग हे एप्रूव जाल्ली, खंयची एकाडेमीक कावन्सिलाची मिटींग हाजो सिलेबस एप्रूव जाला आनी खंयचे गव्हर्मेंटान कितें परमिशन दिल्या, खंयचे हाका रिलॅक्सेशन दिल्या. बिकॉज द नेक्स्ट ऍडव्हर्टाइजमेंट पयले ऍडव्हर्टाइजमेंट 2 पोस्ट, सेकंड ऍडव्हर्टाइजमेंट 4, सेम पोस्टाक तिसरी ऍडव्हर्टाइजमेंट आयली विच वॉज ऑन 24th ऑगस्ट 2nd August this month 2024. Yes, 2nd August 2024. हातूंत आता 2 पोस्ट एसोसिएट प्रोफेसर, असिस्टंट प्रोफेसर आणि असिस्टंट प्रोफेसर दोन्ही अनरिझर्व्ड. आता हांगा हे रोस्टर कसले फॉलो करता, कॉन्स्टिट्युशनल जे हे आसा रिझर्वेशनाचे ते खंयची पद्दतीन हे फॉलो करता म्हाका खबर ना. आय आस्किंग फॉर एन एक्सप्लेनेशन. हे कशें जाता काय म्हणून. व्हॉट इज युअर ऍडमिनिस्ट्रेशन डुईंग. तुम्ही 1 वर्ष काढलें म्हणजे ऑगस्ट 23 ते ऑगस्ट 24 हे फक्त ऍडव्हर्टाइज करतात
आनी हो सगळो प्लॅन करता की एक मनशाक कसो तरी भितर परमनंट घेवप आनी ताका फुडली 20-25 वर्सां ताची व्यवस्था करून दवरप. हो मनीस नॉन गोवन, हांव नांव घेना आतां, पण वी हॅव आयडेंटिफायड द पर्सन बिकॉज ही इज वन ऑफ द एप्लिकंट्स. ताका कसो हे करप आनी ताका कसो सिस्टमीक घालप हे हाजे खातीर आमचे सगळ्याचे पयशे खर्च जातात. स्टुडंट्सांनी कोणाक पडून वचना, हांकां एडवर्टायजच करपाक 1 वर्स लागता प्रोसिजर कंप्लीट करपाक. जाल्यार कितें चल्लां म्हाका खबर ना. आनी आमी हें आयकलां की हो जो भुरगो आसा जो ताका घेवपाक सोदतात, विदाउट बीइंग ऑथरायज्ड, I mean, this is hearsay, but we will investigate into this. He is even occupying a university quarters. इतलो तो VIP. आनी एक VIP आसा. आनी एक VIP एप्लिकंट आहा एक दुसरी पोस्टाक, जाका ऑलरेडी घेतला आनी ताका 3 महिने दिल्या जॉइन जावपाक. 2 गोवन डॉमिसायल आशिल्ले एलिजिबल क्वॉलिफायड भुरग्यांक कुशीन दवरून दिल्लीच्या मनशाक घेतला अंडर सम प्रिटेक्स्ट दॅट ही इज मॅरीड टू अ गोवन. वेदर दॅट मेक्स हिम एलिजिबल ऑर नॉट एलिजिबल, दे वर नॉट एबल टू आन्सर. आम्ही डॉक्युमेंट विचारले, वी थिंक वी हॅव देम, वी विल गिव यू लेटर. आमचे डॉक्युमेंट किती आसा, दे वर नॉट एबल टू आन्सर. सो हे सगळे जे आसा ते आम्ही आज तांकां क्वेश्चन केल्यार दे हॅव नो आन्सर्स. So till their answers come, we cannot tell you for sure what is the facts. But overall picture अशी दिसता की ह्यो 2च केसी न्ही, अशे आमच्याकडे आनी 3-4 केसी आयल्या which we have not yet brought up, which we have not yet verified, but we will go into the issues, we will find out. टर्मिनेशनाचे इश्यूज आसा, तुगेले प्रमोशनाचे इश्यूज आसा, नॉन टिचिंग स्टाफाचे पोस्टाचे इश्यू आसात. सगळेकडे गोंयकारांक कशी कुशीन दवरप आनी आपले बळजेंतले लोकांक, पर्टिक्युलर एक स्टेटींतल्या लोकांक कशी भितर घेवप, हाजो सगळे प्लॅनिंगा खातीर खंय ऑफिसांत कारस्थान चल्ले. हे हातूंत भितर बाकी कोण इन्वॉल्ड आसात, तागे चमचे कोण आसात, ते सगळे आमकां हे 2 मिटिंगेक कळ्ळे. आमी नांव घेनात, बट द एंटायर EC आनी AC मिनिट्सा वयल्यान कळटा की फक्त एकटोच मनीस जो चेअरमॅन आहा ताजो वायस चॅन्सलर उलयता आनी कोणूच उलयना आनी ते पास जातात. आतां आमकां दुबाव आसा की सिलेक्शन पॅनल जे प्रत्येक आसा तातूंत अशेंच चलता म्हणून, कित्याक सिलेक्शन पॅनलाचो चेअरमॅन तोच आनी पॅनलाचेर तो आपल्या जाय त्या लोकांक घेतात. 1-2 केसी अशें आहा की जे सब्जेक्टाक पोस्ट, जे सब्जेक्टातल्या पोस्टाक लोकांक इंटरव्यूक आपयल्या, ते सब्जेक्ट एक्सपर्टाक कुशीन दवरून दुसऱ्याक घेतला एज सब्जेक्ट एक्सपर्ट. त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडाक कुशीन दवरून, डीन किंवा वायस डीनाक कुशीन दवरून दुसरे डिपार्टमेंटातल्या मनशाक घेतला सब्जेक्ट एक्सपर्ट म्हणून, जस्ट बिकॉज दे वॉन्ट टू गेट देअर पीपल इन. आनी देअर पीपल म्हणजे ते खंयचे ते म्हाका खबर ना, पूण ते गोंयकार डेफिनेटली. दुसरे आमचो दीपक बाग कलंगुटकर जो नॉर्थ गोवा आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा आनी OBCचो एक लिडर गोंयचो, तो तुमकां सांगतलो. विशयाचेर जे प्रशांत बाब आणि दिलीप प्रभुदेसाई यांनी सविस्तर माहिती दिल्ली आसा. हांव फक्त विशय टच करून वयता. जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा युनिव्हर्सिटी ही गोंयकारांची, ती गोंयाक लागून आसा. इट इज फॉर गोवा, नॉट ओन्ली इन गोवा. आणि जेन्ना आमी गोंयकारांची म्हणटा तेन्ना जसो गोंयकारांचेर अन्याय जाता तसोच आमी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर SC, OBC, ST रिजर्वेशनाचेर सुद्धा गोवा युनिव्हर्सिटी अन्याय केल्लो दिसता. म्हणजे हांगासर पळोवपाक गेले जाल्यार जे पोस्ट हांगासर आमी जे उलयले ते पोस्ट, कारण ते 2 पोस्ट हे OBC आणि ST रिजर्व असले, ते कॅन्सल केल्ले दिसतात. म्हणजे जशें दिलीप बाबान म्हटलां की एक रोस्टर मेंटेन करपाक जाय, हो खरो म्हणजे रोस्टर मेंटेन केलो वचपाक जाय. तशेंच 3 महिन्या पयलीं एक असिस्टंट लायब्ररियन काय सिनियर ज्युनियर लायब्ररियन पोस्ट हो आउट केल्लो, तेच्यो म्हाका इंटरव्यूज जाल्ल्यो, पण अजून पर्यंत तो भरलो गेलो ना, कारण तो रिजर्वेशन असल्या कारणान. आणि जेन्ना हो येदो व्हडलो अन्याय जेन्ना गोवा युनिव्हर्सिटी करता तेन्ना आमी विजिलंट आसपाक जाय. गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी विजिलंट आसा म्हणून आमी आज 4 दिसा पयलीं तेंचे धडक मोर्चा व्हरून
आज आम्ही त्यांच्यानी आमचे कडेन उलोवपाक आमकां इन्विटेशन दिल्लें. हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक की आमी अशेच विजिलंट आसपाक जाय आनी अनेक विशय हे जे भेसळणारे आसात हे आमच्या पर्यंत किंवा स्वता तरी हेचेर एक आवाज उठोवपाक जाय. सविस्तर माहिती परत एकदा हांव आमचे प्रमुख आसात हेंकां फुडें व्हरपाक लायता. हांवें 2 पॉयंट स्किप जालो. ते म्हणटा ते हे पोस्टाची जे पळय प्रशांतन म्हणटा तशें सिलेबस तयार ना. बिकॉज आमी पयलीं सिलेबस मागलो तेन्ना ताणें सांगलें की सिलेबस इज ऑनलायन. ताका सांगलें सिलेबस ऑनलायन ना. मागीर तो म्हणपाक लागलो ऑनलायन घालपाक विसरले आसतले पूण आमचे कडेन सिलेबस रेडी आसा. रेजिस्ट्रारान क्लियर सांगलें की सिलेबस ना म्हणून तयार करता म्हणून. आनी सगळें जातकीर जेन्ना आमी भायर सरताले तेन्ना हळू कोण सांगलें विसीन हळू सांगलें की पयलीं 2 सेमिस्टर सिलेबस रेडी आहा. आतां सिलेबस रेडी आसा म्हणटात ना म्हणटात म्हणजे म्हाका लज दिसता सांगपाक की आमचो VC फट म्हणपाक लज दिसता. इंग्लिशीन बरो टर्म आहा फॉल्सहूड म्हणून. तर ही इज गिविंग अस फॉल्सहुड्स. फट उलयता अशें म्हणप बरें दिसता वायस चॅन्सलर. आता दुसरी आमी ताका म्हणलें की हे पोस्ट परमनंट कित्याक घेवपाक जाय. 20 वर्सां हो पोस्ट जो RS रिमोट सेन्सिंग एंड GIS आसा ताजी गॅरंटी ना की आपोवपाक स्टुडंट्स येतले काय ना. जनरली सगळे युनिव्हर्सिटीचो प्रोसिजर असो आसता की सुरवातेक जेन्ना नवो कोर्स सुरू करतात तेन्ना परमनंट घेनात. एक्झिस्टिंग फॅकल्टी जर सर्टन सब्जेक्ट्स घेवपाक शकतात तातूंतले सर्टन जाल्यार ते घेतात सर्टन टॉपिक्स. आनी विजिटींग प्रोफेसर्स आसा, कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा, टेन्युअर बेजीस आसा, अशे कितलीशे बेजीस आसा जे हाजेर भायल्यान प्रोफेसर हाडटात. 2-3 वर्सां कोर्स चलयतात and depending upon the intake of students for that course मागीर परमनंट पोस्ट घेतात. आता एक बरी गजाल आहा की ह्या युनिव्हर्सिटीन MSc इन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ह्या कोर्साक सेम प्रोसिजर फॉलो केला. सेकंड इयर हे 2 वर्सां 20 स्टुडंटां इंटेक आसा. परमनंट अजून पर्यंत कोणाक घेवना. आसा तेच शिकयतात. बाकीचे हातूंतले फॅकल्टी डिपार्टमेंटांतले जे जे एलिजिबल आहा ते सर्टन टॉपिक शिकोवपाक ते शिकयतात. आनी पॉसिबली आतां तांणी डिमांड केला की आमकां परमनंट पोस्ट घेवचे म्हणून. विच इज अ व्हेरी लेजिबल कित्याक मीन्स फूल इंटेक जाता. MSc इन डेटा सायन्सीस आसा सेम फॉलो केला. आनी एक आसा MSc आनी एक ताकाय सेम म्हणजे 2-3 हाका सेम फॉलो करतात. पूण हेच हाका जो हाजो टॉपिक मरीन सायन्सीस म्हणून हाजो स्टुडंट जो हाजी कामां करता हाजे खातीर पेपर्स बरयता तशें आयकलां तो ते आपले म्हणून पब्लीश करता. ताकाच कित्याक परमनंट पोस्ट जाय. कोर्स सुरू जावचे पयलीं, सिलेबस जावचे पयलीं, सगळें जावचे पयलीं. हें आमकां व्हडलो क्वेश्चन हो. सो दीस हॅज टू बी आन्सर्ड बाय द युनिव्हर्सिटी फर्स्ट बिफोर वी अलाव देम टू टेक एनी फर्दर स्टेप्स. आनी हातूंत हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता की दीस इज जस्ट हे एक इश्यूचेर जर आमी सुरवात केली आनी युनिव्हर्सिटीक दाखयलें की गोंयकार ओगी रावचे ना म्हणून अशे कारभाराक जाल्यार फुडले सगळे युनिव्हर्सिटीचे बाकीचे जे कितें चल्लां ते म्हजे कोतान इजिली जाग्यार पडटलें. तांकां दिसता की गोंयकार सुशेगाद गोंयकार न्हिदल्या आमी हांगा येतले आनी जायते करतले. ही एटिट्यूड जी आसा ती बंद जावपाक जाय. ती बंद जावपाक आय थिंक दीस इज द ट्रिगर एंड दीस ट्रिगर हॅज टू बी कंटिन्यूड. वी वील कंटिन्यू विथ दीस इश्यू. तांकां गोंयकाराक घेवपाकच नाका. आनी एक एग्जाम्पल आहा. एसिस्टंट प्रोफेसर इन कंप्युटर सायन्सीस म्हणून पोस्ट एडवर्टायज केला. ताची स्क्रीनिंग जालें 9 मे 2024. 9 मे म्हळ्यार आज 5 म्हयने जाले. इंटरव्यू अजून कॉल येवना. पॉसिबली सगळे म्हाका दिसता कॅन्डिडेट्स गोंयकार आसतले चड करून. सो ताची इंटरव्यू जावप ना. पूण वर्सभर एडवर्टायज करत रावप एक आपले विचार घेवपाक. दिस इज द वे द युनिव्हर्सिटी इज फंक्शनिंग. If there are any questions, we will take those. प्रशांत, what is the status now? त्यांच्यानी तुम्ही म्हटलं की आता या एक वर्षांना We have told him. आज जे आम्ही प्रश्न उपस्थित केला तुमच्या उजेर with regards to these posts specifically, unless and until आमच्यो सगळ्यो query satisfactorily answer जायनात, जो वेळपर्यंत ह्या पोस्टा वयले सावट मेकळी जायना, ढगाळ वातावरण जे आहा ते क्लियर जायना, तो वेळपर्यंत ताणे पोस्ट भरपाची टियरिंग हरी घाई करची न्ही
ती ताका माल वतली म्हणून सांगला ताका. We are not going to limit this issue to only university. The honorable governor, chancellor name comes in this. कित्याक तो chancellor न्ही आमचो. So फाल्यां हे थंय शिफ्ट जावपाक शकता because if the vice chancellor doesn't give justice to the people of Goa, then we may have to approach the higher authority. ताचे मारे वचचें पडटलें आमकां. आणि see, we are people who have in the past आमी मोर्चा आंदोलनां करपी मनीस. सो आमी फक्त मेमोरंडम दिवन ओगी रावनात. सो वी फील दॅट की बेटर काउन्सिल विल प्रिवेल. सुज्ञास अधिक सांगणे न लगे म्हणटात ताका आनी सांगपा पडपाना आमकां ह्या बाबतीक. आमी ताका सांगला विथहोल्ड टील ऑल क्वेरीज आर क्लियर्ड. एव्हरीथिंग इज क्लीन. ही हॅज टू कम ऑन क्लीन स्लेट ह्या पोस्टाच्या बाबतीत. आणि तो जावचे पयलीं ताणें मुखार वचचें न्ही. चड करून आमच्या ओबीसी आणि एसटी भावाचेर वयशा जो अन्याय जाता विथ रिगार्ड्स टू रोस्टर आणि स्पेसिफिकली ह्या पोस्टा बाबतीत तुम्ही दोनच जनरल कशे भरतात जेन्ना 4 तुम्ही अनाउन्स केला तेन्ना एक एसटी आणि एक ओबीसी. सो हो अन्याय बी आमी खपोवन घेवपाना म्हणून सांगला ताका. आणि विल नॉट अलाव धीस टू कंटिन्यू. जस्ट टू ऍड वन थिंग, बेसिक म्हजे कोतान एससी रिजर्व कॅटेगरी भरप ना बिकॉज नॉन गोंयकारांक घेवपाक मेळना ती कॅटेगरी. त्या कॅटेगरी गोंयकारच जाय. सो दॅट इज वन वे ऑफ इन्श्युरिंग दॅट गोंयकार कमी युनिव्हर्सिटी. सेकंड थिंग इज नॉट जस्ट प्रशांतान म्हणलें तशें, वी हॅव ऑल्सो टोल्ड हिम एंड आय एम ऑल्सो टेलिंग hoping that this message will reach the governor and the chief minister who is also the education minister. He case clear thing. We have told him to identify who is responsible. Taka clear sana, if this has been going on without your knowledge, all these irregularities, then he has to identify who has done it and punitive action has to be taken against that person. स्क्रीनिंग कमिटीन जर चूक केल्या स्क्रीनिंग कमिटी हॅज टू बी पुल्ड अप. कोण रेजिस्ट्रारान चूक केल्या रेजिस्ट्रार हॅज टू बी पुल्ड अप. ईसीन चूक केल्या ईसी हॅज टू बी पुल्ड अप. वी हॅव टोल्ड हिम क्लिअरली. आणि ते सगळे जाले शिवाय तरी कसलीच घाई ना. 20 भुरगीं सध्या गव्हर्नमेंट कॉलेज बड्ड्या रिमोट सेन्सिंग एंड जीआयएस शिकतात आणि एमएससी ते 2 वर्सांनी जातली. कसलीच घाई ना हो कोर्स हाडपाक. इन्सिडेंटली आणि एक लास्ट म्हाका एक करपा जाय आशिल्लें. सी गोंया भितर आयआयटी सुरू जावन कितली वर्स जाली? बरीच वर्स जाली आतां. हू इज टीचिंग एट दिस आयआयटी? आयआयटी इज अ मच हायर इन्स्टिट्यूट, एवरीबडी एग्रीज, देन अवर गोवा युनिव्हर्सिटी एमएससी आणि ह्या कोर्सापेक्षा. कितले परमनंट पोस्ट भरला आयआयटी गोवा? आयआयटी गोवा इज रनिंग एंटायरली ऑन विजिटिंग फॅकल्टीज फ्रॉम डिफरंट गोवा कॉलेजेस अँड ऑल्सो कमिंग फ्रॉम आउटसाइड. अँड वेन यू हॅव आम्ही मुखार वता न्ही, देश मुखार वता, जग मुखार वता. वेन यू हॅव सिस्टम ऑफ ऑनलायन क्लासेस. तुम्ही आता फाटी कोविडा टायमाचेर सगळे ऑनलायन शिकयले भुरगीं पास जाली तातूंत भितर. वॉट इज द प्रॉब्लेम इन हॅव्हिंग ऑनलायन क्लासेस फॉर स्टुडंट्स? वाय यू वॉन्ट टू गेट युअर पीपल ऑन परमनंट बेसिस एट कॉस्ट ऑफ गोन्स? ट्राय करा मरे पहिले. हो कोर्स बरो आसा काय ना ते कळू दी लोकांक. ह्या कोर्साक वायबिलिटी आसा, फाल्यां मार्केट आसा ह्या कोर्साक ना ते कळू दी. तुम्ही आताच परमनंट भरतले आणि ताजो सगळो 20-25 वर्सां ताजो खर्च आमी गोंयकारांनी उखलपाचो. पयशे गोंयकारांक वता हेतून भितर, विसीतल्या बोल्सांतल्यान वतना. ह्या पोस्टाक 3 एडवर्टिजमेंट. 3 एडवर्टिजमेंटाक कितलो पयशे गेलो? एडवर्टिजमेंट दिवपाक पेपराचेर ते रेजिस्ट्रारा बोल्सांतल्यान पयशे डिडक्ट मारतले, वायस चान्सलरा बोल्सांत डिडक्ट करतले, तागे पगारांतल्यान कट करतले. हे 3 एडवर्टिजमेंट एक पोस्टा खातीर. दे हॅव टू बी पनिश्ड नो फॉर दिस. Somebody has to be accountable. You cannot just because there is money lying with you, you cannot spend it. आमच्या गोंयकाराचो पयसो, गोंय गव्हर्नमेंट दिता तांकां पयसो. सो यू हॅव टू बी मातसो कॉशियस आसपा जाय. आपल्यालो पोस्ट आसा, कितें करतलो, केन्ना एडवर्टायज करतलो. एकदां केले 2 घातले, दुसरे खेपे 4 घातले, तिसरे खेपे 2 घातले, इतली एडवर्टिजमेंट दिलो, इतले लाखांनी रुपया एडवर्टिजमेंटीचे मोडले. सो दिस इज टोटल हांवें पयलीं म्हणलें तशें अंदाधुंद कारबार चल्ला गोवा युनिव्हर्सिटी. आमी मागतात सरकारान हेतूंत भितर इंटरव्यून जावपा जाय. बिकॉज गोवा सरकार तांकां पयशे दिता सगळे. ऑनरेबल गव्हर्नरान इंटरव्यून जावपा जाय कितें चल्लां काय म्हणून. बिकॉज ही इज द चॅन्सलर. आनी गव्हर्नरान इंटरव्यून जावपा जाय हेतूंत भितर बिकॉज ही इज द चान्सलर. ताजी नांव येतलें मुखार बिकॉज ही इज हेड ऑफ द युनिव्हर्सिटी न्ही, अल्टिमेटली बीइंग चान्सलर. सो ताज्या नांवाक खंयच्या परिस्थिती काळिमात आसपा नजो बिकॉज इट इज अ हायस्ट पोस्ट इन गोवा गव्हर्नर म्हणल्यार. सो ताजी जबाबदारी एक जातली की हे कितें चल्लां तें पळोवपाची. सो वी रिक्वेस्ट
ऑनरेबल गव्हर्नर की हे मातशे इन्व्हेस्टिगेट तुम्ही करात, बिकॉज तुका पेपरांतल्यान आनी बाकी सगळे कडच्यान तुमकां कळले आसतले हाजे बाबतींत सगळे. आनी दुसरें, जे कोण इन्वॉल्व आसा तांकां फासां लावपाक जाय. यू हॅव टू पनिश दोज हू आर इन्वॉल्ड इन दीस. फासां लावप म्हळ्यार हांव तांकां हुमकळप म्हणना डायरेक्ट, पण दे हॅव टू बी पनिश्ड. फासां लावप म्हळ्यार दे अशें एक म्हण आहा न्ही ती, जो कोण गिल्टी आहा यू हँग हिम म्हणून. हँग हिम म्हळ्यार नॉट लिटरली हँग हिम. तशें ह्या बाबतींत जो कोण गिल्टी आहा हेतू भितर ताजेर कडक कारवाय जावपाक जाय. तांकां घरचो रस्तो दाखोवपाक जाय. युनिव्हर्सिटी आमचे फात न्ही, युनिव्हर्सिटी गोंयकाराची. ही युनिव्हर्सिटी जावपा खातीर आमी त्रास काडिल्ले आहा. गोंयच्या भुरग्यांनी बॉम्बे युनिव्हर्सिटी सोडून, जेन्ना बॉम्बे युनिव्हर्सिटी भरपूर लफडी चलताली तेन्ना आमी मागला गोवा युनिव्हर्सिटी आमी झगडलात, आमी जेली भितर केलात, आमी मार खाला पुलिशेरो मोठें आंदोलन करून. सो ह्या युनिव्हर्सिटी बरी तरेन चलपा जाय ही आमची इच्छा. आनी ते सगळे आयकतले अशी आमी आस्त बाळगितात. आज जे सांगला व्हायस चान्सलराक की जोळ पर्यंत जागार पडना तोळ पर्यंत तो मुखार वचपाना अशी आमी आस्त बाळगितात. ल्हान भुरग्यांक सदां सांगतात, उज्या कडेन खेळनाका हात बाजून घेतलो, उदका कडेन खेळनाका बुडटलो. आमी गोवा युनिव्हर्सिटीच्या व्हायस चान्सलराक आनी बाकीचे कोण हातूंत भितर इन्वॉल्व आसा तांकां सांगतात, उज्या कडेन खेळनाका हात बाजून घेतले. दुसरी एक न्यू युनिव्हर्सिटीज गोंयांत येता प्रायव्हेट, तुमकां दिसता ह्या कारणाक लागून हे गोवा युनिव्हर्सिटीचे रेटींग ते डावन करता? गोवा युनिव्हर्सिटीच्या रेटिंगा खातीर कांय आज आमकां व्हायस चान्सलरान येदी व्हडलें प्रेझेंटेशन दिलें 20-25 मिनटांचें, सॉलिड प्रेझेंटेशन. युनिव्हर्सिटीचे रँकिंग कित्या वेल्यान ठरता, कितें वॉट आर द क्रायटेरिया ऑन वॉट इट इज डिसायडेड, हाव वी आर फेरिंग विथ द अदर युनिव्हर्सिटीज, नॉट IITs and IIMs, ऑल दीज न्ही. ती जनरल क्लब केले जाल्यार आमी 200 वयर वतात. आनी ताज्या कमी ताणीच दाखयलां आमकां की ओनली इफ यू कन्सिडर दीज टिचींग युनिव्हर्सिटी, म्हळ्यार ही एकाडेमीक आमगेले MSc M.Com असले कोर्सेस आशिल्ल्यो ज्यो बाकीच्यो युनिव्हर्सिटी नॉन टेक्निकल, तातूंत भितर रँकिंग कोणाले खंय आसा, सावित्रीबाई फुले युनिव्हर्सिटी खंय आसा, बॉम्बे युनिव्हर्सिटी खंय आसा, हें सगळें दाखयलें ताणें आमकां. हाजो प्रेझेंट हेजे कडेन कांयच संबंद ना. तो म्हणटा इतले PhD जावपा जाय, इतले हें जावपा जाय, इतले तें जावपा जाय. आसत घडये तुका PhD इतली जाय म्हण, बट इट्स नॉट डॅट की तूं PhD खातीर गोंयच्या भुरग्यांक उमगळयतलो. तुजो रँकिंग कसो वाडपाचो, नॉट ओन्ली दीज आर PhD कितें आहा ताजेर थरना तो, देर आर मेनी अदर क्रायटेरिया तुजो रँकिंग कसो वाडोवपाचो तो. सो त्या पॉयंटाचेर तूं स्ट्रेस कर आनी थंय वाडय, मार्क वाडय तुगेले. हे हांगा एक घेवन बसनाका. PhD कितले प्रोफेसर आसात आनी PhD कोण शिकतात ताजेर तूं ते मार्क वाडोवपाक वचनाका. तूं मार्क बाकी कडेन वाडय, शिस्तीन चलय युनिव्हर्सिटी. दुसरी युनिव्हर्सिटी म्हाका दिसना की ताजे खातीर हें आसतलें म्हण. इट इज बेजिकली की गोवा युनिव्हर्सिटी तशी अदरवायज म्हाका दिसता की ती चडशी भायल्याच्या हातांत गेला. आनी देर आर पीपल हू डू नॉट हॅव इंटरेस्ट, अटॅचमेंट टू द लँड. गोंयच्या मातये कडेन तांची नाळ ना, ताका लागून हें सगळें जाता.